फाटली 24 वरां जाली गोंयभर कायर वादळ उटंगारान गोंयची जनजीण विस्कळीत केल्या. सेगीत उटंगार आनी वाऱ्यान गोंयभर लोकांच्या कामाधंद्याचेर परिणाम जालो. राजधानी धरून कितल्याशाच वाठारांनी झाडां पडून मोठे लुकसाण. दुसरे वटेन रस्त्यांचेर बुट्टी येरादारीचेर बरोच परिणाम जालो. लोकजीण पुराय विस्कळीत. न्हंयांची पातळी वाडल्या. दर्यादेग वाठारांनी शेक आनी पर्यटन वेवसायाचेरूय परिणाम जालो. दिवचले रस्त्यार उदक, न्हंयांची पातळी वाडली. राजधानी ट्रॅफिक जाम, झाडां रस्त्यार. कोलवा दर्यादेग्यावेले उदक रस्त्या मेरेन पावले. दिवाडे फेरी सेवा हल्ली, रस्त्यार उदक. केप्यां गुडी पारोडा मार्ग नित्या भशेन बुडलो. ओल्ड गोवा घराचेर झाड पडून नुकसाण. नुव्या मानशीची दारां उक्ती करची पडली. चालवले शेता प्रॉब्लेम काय वचना, पूण हो सडनली पावस येयलो आनी पावसाचेर आमगेले वेर्ना, आंबलोर, आंबेबाग, दोडापे हे सायडीन घर बुडोवंक लागली. रात म्हाका 12 वरांचेर फोन येवपाक लागले. काल मातशें जाल्लें, काल उदक चड म्हूण हांव वचोन वेर्ना आंबलोरच्या आडी थंय नेल्लो खंयच्या घरांनी उदक बोलतें. पूण काल दिसतो आसलोलें उदक. राती चड पावस पडलो आनी 12 वरांचेर म्हाका फोन येयलो आनी 12 फोन कंटिन्यू लोकां गेले घरांनी उदक पावलो म्हूण. मागीर हांव सकाळ उठलो, हांवें पयलीं आमगे WRD मिनिस्टराक फोन केलो, आमगे AE फोन केलो, अंकुशा फोन केलो, मामलादारा सांगिल्लें पयलीं सकाळी उठोन बेगीन यो म्हूण. कित्याक ही सगळीं माती घरां चडशीं भितर आनी मातशें उदक भरलें तर मोड वयता आनी आमी आतां बेगीन फास्ट आमगेल्या EN वो मामलादारान आमी सगळीं JCB अरेंज केल्यो. 3 JCB हाडल्यो आनी आमकां हिंगा मेन हांडे आहाय थंय रुमडे बांद म्हणटाय तो, आनी 3 कान आहाय. ते 3 कान आमी आतां JCB हाड सगळ्यो प्लेट काडल्याय. मेन कानाच्यो थोड्यो उरल्याय JCB पावना म्हूण. पूण आतां उदका लेवल वदवर जालें काड्या चालू हाका म्हळ्यार म्हाका आतां येता भितर उदक देंवला. फोंड्या पावस बुट्टेन जनजीण विस्कळीत जाले. मडगांवां रवींद्र भवनात उदक घुसले. पेडण्या पालया घराचेर झाड. हरमल दर्याची पातळी वाढली. अंजुना धरणाच्यो 4 गेटी उगडल्यो. तिळारी धरणाची दारां उगडी करची पडली. काणकोणा पाळोळ्या दर्याची पातळी वाडिल्ल्यान शेकांचेर परिणाम जालो. हे वादळ पश्चिम दिशेन चल्ला. ते ओमन मेरेन पावसर ताचो नेट उरतलो म्हूण हवामान खात्याचो अदमास.
नुस्तेकारांनी दर्यात वच्चे नी म्हूण खात्याची शिटकावणी. Is in the state of further intensifying into severe cyclone. But the thing is, as of now, it is moving away from Goa. It is moving in a direction which is north or northwest of Goa, and as of now, it is around 250 kilometers away from Goa and further keep on moving. We are expecting that by around late evening, the system will take a recurve and it will further move away from Goa, and it will go away from the western coast of India, and in the remaining 5 days it will move in the westward direction and reach Arabian Peninsula, and mostly will have a landfall over Oman region. And as the system is moving away, the rainfall activity is going to decrease, but as the system is intensifying also, the wind is going to persist over Goa for coming 24 more hours. As the system is intensifying into the state of a severe cyclone, coastal side of Goa may experience strong winds of 55 to 65 km per hour, sometimes even gusting up to 75 km per hour. तुर्ताक नरकासुरांचेर उदक. उमेदीन केल्ले नरकासूर पावसान भिजून शेळेले आणि नरकासूर करतल्या जाणट्या नेणट्यांची उमेद पावसान शेळेली. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.